आमच्या ह्या स्थानाचेर सांकवार आल्मेडा वाड्यार हो ट्रेडिशनल फिशींग कॉम्पिटिशन तुम्ही भाग घेवपाक येयले म्हणून पयले स्वातेर तुमकां काळजांतसून देव बरें करूं म्हणून सोदता. कारण व्हडलें कॉम्पिटिशन आयज गोंयान खूब कमी दिसती पडटा आनी आमचे वडील तांच्यांनी आमकां एक ट्रेडिशनल इव्हेंट्स आनी इयर्ली इव्हेंट्स जे आमी दवरतात तेंच्यांनी आमकां दिल्ले आसा आनी हो जावन आसा आमचो रिस्पॉन्सिबिलिटी. आमचे जे यूथ आहा गांवचे भुरगे तेंच्यांनी वडिलांचो पाठिंबो घेवन आमच्या जाणट्यांचो आदार घेवन हे ट्रेडिशन्स आनी हे कल्चर फुडें व्हरोंक जाय. हांव पयले स्वातेर देव बरें करूं म्हणून सोदता आमचो मोस्त्या बाब आनी ताची आख्खी टीम आमचे आल्मेडा वाड्या वयले सेंट फ्रांसीस किड्स सगळ्या कडेन मागता तांकां ताळयो मारच्यो. कारण एवरी टायम ट्रेडिशनल इव्हेंट्स ते जावं स्पोर्ट्स डे ते जावं सान फ्रांसीस जावेराचे फेस्त मनोवपाक ते जावं आमच्या सांजांवचो जो फेस्त आसता ते मोठ्या दबाज्यान मनोवपाक फिशींग कॉम्पिटिशन आनी हेर भाशेचे इव्हेंट्स सगळ्या पर्रीकारांक आनी गोंयच्या ट्रेडिशनल आमचे गोंयकार जे जावन आसा तांकां हाडून ते मनयतात. आनी हांव सगळ्यांक शाबासकी दिता, सगळ्यांचे नांवां घेना. थोडे जाण आमच्या मुखार आमचे टीम मेंबर मार्शल तसोच जिजस जोविनो जोझफ टाकटू आमची मॅडम टेसी रॉय सगळ्यांक आमचे व्हॉलंटियर आल्मेडा वाड्या वयले ते फुडें सरतात, लोकांक उर्बा येता आनी हे जावन ट्रेडिशनल घुमटां वाजतली. आमचे गांवचे भुरगे आनी वडील वांगडा येवन घुमटां वाजयतले आनी हेच जावन आसा आमचे गोंयचे दायज. हे आमी फिशींग कॉम्पिटिशन 2000 स्टार्ट केलां. जेन्ना हें स्टार्ट केलें तेन्ना खूब थोडे लोक येताले आनी आमचे वाड्याचे येताले. जितलीं वर्सां जालीं तितले तितले दुसऱ्याय गांवचे लोक येवंक लागले. आनी आतां ह्या 2 वर्सांक डॅनियल आमचो गांवचो सरपंच ताणें आमची आनीक उर्बा वाडयली आनी हे करून आतां दुसऱ्याय गांवचो लोक येतात हे पार्टिसिपेट करून. ही उर्बा आमकां अदीक जाली आनी आमी जायते दुसरे भाशेन आमी आतां ऑर्गनायज करून चिंतात. कित्याक एक सायडीक आमी गरयतात गांवाचे ते सायडीक फुडल्या वर्सा सुबेज पार्टिसिपेंट येयले म्हणून गांवाच्या ते सायडीक आमी करून पार्टिसिपेंट्स कितले आसले? पार्टिसिपेंट ह्या वर्सा सगळ्यांकी 39 आसले. करून 35 आहले आनीक वाडले. ते दुसऱ्या गांवचे लोक येतात आनी आमकां आनीक उर्बा येतात. ते भाशेन आमी फुडल्या वर्सा ते सायडीक आमी पार्टिसिपेट करपाक ट्राय करतली. फिशींग कॉम्पिटिशन कितें आसा? फिशींग कॉम्पिटिशन जालें म्हणटच आमची ट्रेडिशनल घुमटां आसतात जी आमी आमच्याच वाड्याचे न्हय पूण दुसऱ्या आमचे दुसऱ्या वाड्यातले भाव येतात वाजोवपाक.